भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्यावरवी ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो. आनी आमचे मध्ये जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आंबा पासोत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्याव ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्तांच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय तुज्या ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय आमेन. रायाच्या दुसऱ्या पुस्तकान 22:20 ओळ 12. म्हज्या मोगाचे न्हू आज देवाचे उतार आमकां अशें म्हणटा. पाटी वोस आनी म्हज्या लोकांच्या फुडाऱ्याक एजेकियासाक सांग. सर्वेस्पोर तुज्या पुर्वजाच्या दाविदाचो देव अशें सांगता. हांवें तुजे मागणें आयकलां. म्हळ्यार परतून म्हणटा एगडी उतराची इल्लीशी सकाळच्या वेळार आमी ध्यान दिया. आज ह्या उतरान बुधवाराचो दीस तुमी आराम करूंक जाय. बुधवाराचो दीस देवाच्या उतरान आराम करता आसतना देवाचे उतार आमकां सखत बळ कृपा आनी दैवी शक्तीन भरता. उतार म्हणटा की दुसऱ्या रायाच्या पुस्तकांत 22:20 ओळ 5 2 किंग चॅप्टर 20:5 उतार अशें म्हणटा. पाटी वोस आनी म्हज्या लोकांच्या फुडाऱ्या एजेकियासाक सांग. सर्वेस्पोर तुज्या पुर्वज दाविदाचो देव अशें सांगता. हांवें तुजे मागणें आयकलां. परतून म्हणटा आयका. प्रत्येक तरां तुज्या पुर्वजा दाविदाचो देव अशें सांगता. हांवें तुजे मागणें आयकलां. एक सेंटेन्स आमी आज घेवया. हांवें तुजे मागणें आयकलां. ह्या उतराचेर आज आमी आपूर बायन आमचें ध्यान दवरया. जायते फावटी आमच्या मदीन अशें आसा की देव आमच्या मागण्याक कान दिल्लो वय जाल्यार कित्याक आमचे समस्ये परिहार जायना. देवान आमच्या मागण्याक कान दिल्ले वय जाल्यार आज कित्याक हे समस्ये परतून म्हज्या जिवितान येवन आसा. म्हज्या मोगाचे न्हू कालच्या सकाळीच्या वेळार हांव परतून आमच्या मागण्या आयकत आसतना हांवें तिसरी टेस्टिमनी थंय आसली आयकली. कितें जायते टेस्टिमनी हांव आयकना कित्याक म्हळ्यार हांवें ओन्ली युट्यूबार तेणें घाल्लेच टेस्टिमनी आमच्या टिमान घाल्ली आयकोवची. हे तिसऱ्या टेस्टिमनींत ही भयण कॅन्सर आसली भयण आपली टेस्टिमनी अशें दिवन म्हणटा की हांवें देवाचेर भरोसो दवरलो. देवाच्या उतराचेर पातयणी दवरली आनी देवाचेर वाचूंक सुरू केलें. देवाच्या उतरां बळवंस जाली. देवाच्या उतराची सकत म्हज्या जिवितांत देंवन आयली. संपूर्ण ह्या पिडेंत हांव
जेजून म्हाका बरें केलें. आमी दुसऱ्या डॉक्टराच्या अनेका डॉक्टरांकडे आमी गेला जायते पडे म्हज्या मोगाचे न्हू. एका डॉक्टराकडे गेल्ल्या वेळार जाफरो डॉक्टर कॅन्सर म्हणटा म्हळ्यार डॉक्टर रॉंग न्ही. ताच्या मागीर तुजो भावार्थ कितलो वाडलो पळय ते इम्पॉर्टंट जावन आसा. तिणें दिल्ल्या टेस्टमनी द्वारे काल दनपरा भितर 2 जाणांनी परतून टेस्टमनी धाडल्या कॅन्सराची. म्हज्या मोगाच्या न्हू कित्याक म्हणल्यार देवाच्या उतराची सखत अनुभव करून घेताय. देवाच्या उतराच्या सक्त्यांत बळवून जाताय. देवाच्या उतराचे सगत तुझ्या काळजा भितर रिगता त्या दळा देवाचे उतार व्हडा मापान तुझ्या जिवितान काम करूंक शकता. मनशान सांगले उतार वर्सान वर्सां म्हयन्यान म्हयने आमच्या काळजा भितर उरता जाल्यार देवाचे उतार कितले आमच्या मोतीत उरता. पळया पहिले डॉक्टर गेली ती कॅन्सर मुळे ताणी मागणे करूंक सुरू केले. देवाचे चित्र वाचूंक सुरू केले. ताणी मात्र न्ही सैरेदारी कोटमाजार सगळ्यांनी सांगाता मेळून देवाचे उतार वाचूंक सुरू केले. उतार धाडून तो आपणा भुरग्यांक तो बऱ्यापण लाभयता. एकडे वाचा जॉन चॅप्टर 1:14 उतार अशें म्हणटा की आणि सब्द मनीस जालो आणि शब्द मनीस जालो आणि आमचे मदीं आणि जियेलो. शब्द आमच्या मध्ये जियेते आसा. जियेतलो न्ही जियेते आसा. परतून वाची आमी एकडे आणि शब्द मनीस आणि जालो शब्द मनीस जालो आणि आमचे मदीं आणि जियेलो. शब्द आमच्या मध्ये जियलो मुखार आणि कुरपेन आणि सतान आणि भरलेली कुरपेन आणि सतान भरलेली ताची महिमा आमी ताची देखली. महिमा आमी देखली. म्हज्या मोगाचे न्हू कॅन्सर म्हण एका सोडीत रिपोर्ट आयिल्ल्या वेळार प्रत्येक कंटिन्यू तिणें देवाची उतार मागण्यान तांचो भावार्थ वाडलो. देवाची उतरां ती बळवान जाली. परतून ऐका ती टेस्टमनी परतून घालता हांव ऐका. म्हज्या मोगाचे न्हू जेन्ना देवाच्या उतरां बळवून जाल्ल्या वेळार सगळें दुसऱ्या अपॉइंटमेंट डॉक्टराकडे वचून थंय चेक करता आसतना कांयच ना म्हणलें. मात्र न्ही की त्या पिडेंत हांव जेजून संपूर्ण सुटका लाभयली. कित्याक मनशाक असाध्य जाल्ली संगती देव वेगळो करूं शकता. ताणी डॉक्टरांक अशें म्हणलें कॅन्सर भिरांतीन बुडोना. वेगळे अनेक पडे मूज जाली ती टन जाली ती देवाच्या उतराचेर भरोसो ताणें दवरले. म्हणजे सिंपल एक गणित हांव तुमकां दवरता. म्हज्या मोगाचे न्हू एक ल्हानशें गणित हांव तुमच्या मुखार दवरता. आमच्या टिमान हे भुरगो आसा 18-19 इयर्स तो जिमान इतलो मोठो आसलो की आनी ताच्याच एक कजनान एक दीस ताका सांगलें की कित्याक म्हळ्यार तुवें डायट करीचे डायट आनी ते उतार मोतींत रिगलें काळजांत रिगलें. त्या दिसा स्ट्रिक्टली डायट करूंक सुरू केलें. 6 म्हयन्यान एकदम बारीक जावन गेलो. आतां कितें गोडशें दिलें म्हाका नाका आनी कितें दिलें म्हाका नाका. सगळें ब्रेकफास्ट म्हाका नाका. जेवण इल्लेशें रायस नाका आनी कांयच नाका. डायट म्हज्या मोगाचे न्हू पळया कित्याक घडी सांगता म्हळ्यार मनशान सांगले उतार आमच्या काळजा भितर जितल्या व्हडा मापान रिगता जाल्यार देवाचे उतार आमच्या काळजान कितल्या व्हडा मापान रिगते आसा. आनी देवाचे उतार रिगल्या द्वारे आस्पादकाचे संवेक आमी कितले डायट करते आसा. वायट संवेक आमी कितले डायट करते आसा. प्रत्येक पिदिसपणाच्या संवेक आमी कितले डायट करते आसा. आज खंयची संवय आमी सोडूंक तयार जाल्या. पळय म्हणजे मोगाचे न्हू डायट म्हणलें कुशे ह्या तरणाट्याच्या मोतीन घाल्ल्या तक्षण सिरियसली तांच्या मोतीन घेतले ताणें काळजान घेतले. मात्र 6 मंथा भितर हो तरणाटो बारीक जावंक सुरू जालो. आतां कितेंय दिला रे कितले रुचीचे दिला रे कितले बरी वस्तू दिला रे नाका कित्याक ते काळजान आसा डायट त्या मोतीन आसा डायट. सिंपल वर्ड्स हांव तुमकां सांगता. हर एक आयसाया 41:10 म्हणटा की पिया नाका हांव तुजो देव तुज्या सांगात आसा. कितले आमच्या काळजा भितर इगोन आसा जाल्यार ह्या संवसाराची वस्तू पितीसपणां आमी भियेता न्ही की प्रत्येक तरान कॅन्सर जाल्ल्या ह्या भयणीन म्हज्या मोगाचे न्हू आ कॅन्सर म्हणून मोतीन दन कॅन्सरच्या पाटलान वचूना. तिणें देवाच्या उतराचेर पातयेन दवरली. देवाच्या उतराचे वनवंशी आली ती देवाच्या उतरां बळवून जावन रावली ती. म्हज्या मोगाचे न्हू ते घडोवंक लागली अद्भुता अचापा आशिर्वादा बेसवान. दुसऱ्या डॉक्टराकडे व्हेल्ल्या वेळार डॉक्टर सगळे चेक केले आनी इल्लेशें ट्रिटमेंट वखद दिवन म्हणा लागली की
तुझे सगळे रिपोर्ट क्लियर आसा तू कॅन्सर म्हणले रिपोर्टान दाखोवंकूच दाखयना अनेक डॉक्टरांनी गेली आनी परतून रिपोर्ट काढले परतून म्हणा लागलो की डॉक्टर तुका कॅन्सर म्हणले कांयच ह्या रिपोर्टान दाखयना तर म्हज्या मोगाचे न्हू लूक चॅप्टर 1 वर्स 37 देवाक असाध्य जाल्ले कितेंच ना म्हणटा देवाचे उतार आयच्या दिसा एक घडी म्हज्या मोगाचे न्हू आज उतार आमी वाचच्या उतार आमकां अशें म्हणटा गे प्रत्येक तरान मार्का प्रमाणे शुभ वार्तांत 5 ओळ 21 मार्क चॅप्टर 5 वर्स 21 उतार आमकां अशें म्हणटा गे जेसू परत्यान मोसव्यार सोडून आ. सरोवराचे पेले तडीक उतरलेल्या वेळार आ. व्हड एक लोकां जमो ताचे भोवारी एकठांय जालो आ. तो सरोवराचे तडीरस आसतना आ. सिनगोगाच्या अधिकाऱ्यांपैकी एकलो आ. जाहीर नांवांचो जाहीर नावाचो थंयसर आयलो थंयसर असो जाहीर नावाचो व्यक्ती जेजू लागीं आयलो जेजूक पळयतच जेजू पळयतास तो ताच्या पांयां पडलो ताच्या जेजूच्या पांया पडा लागलो आणि हे परी परत आणि हे म्हणालो परी परतून तो म्हणा लागलो की म्हजी धूव म्हजी धूव मरणाच्या तणीर मरणाच्या पावला तणीचा 12 वर्साची चली म्हजो फर्स्ट पॉइंट जावन आसा एक बापायचे काळीज धुवे लागीं आसता धुवेचे काळीज बापाय लागीं आसता हो जाहीर म्हज्या मोगाचे न्हू एका भिरांतीर म्हणल्यार बरी कावचेण्यार म्हणल्यार बरी ओ टेन्शना म्हणल्यार बरी खतीर म्हणल्यार बरी जेजू लागीं आयलो कित्याक म्हणल्यार एकलेच धू जावं फुरो एकलेच धू ताका आनी हे 12 वर्साचे भुरगे जावन आसा मोगान पळयल्ले भुरगे जावन आसा जावं फुरो हर एक दिसा डाडा म्हणटाले भुरगे जावन आसा जावं फुरो म्हज्या मोगाचे न्हू एक व्हड खंत घेवन जेजूच्या पांयार पडोन तो अशें म्हणटा की म्हजी धूव मरणाच्या तणीर पावला मरणाच्या तणीर पावला तू येवन तुवें येवन तिचेर तुजो हात तिचेर दवर तुजो हात दवरचे तुवें येवंकूच जाय आनी तिचेर तुवें तुजो हात दवरूंक जाय मोपात तेणी आसा ह्या पिडेंत 100% म्हजें तूं कंप्लिटली बरेपण सुटका आनी सोडवण जोड घेतले मुखार या आमी तशी ती बरी जातली आणि वाचतली हा. जेजू ताच्या संगता भायर सरन जेजू गेलो ताच्या सांगता जाहीर आसताच्या घरा भायर सर वेता आसतना लोकांचो व्हड जमो ओडे लोकांचो जमो ताच्या फाटल्यान जेजूच्या वेतलो फाटल्यान मुखल्यान उजव्याक दाव्याक ओड एक लोकांचो जमो हजार आसलो 12 वर्सां तावन 12 वर्सां तावन रक्तस्रावाच्या पिडेन रक्तस्रावाच्या पिडेर कष्टातली एक स्त्री आसली थंय असली त्या सुवातेर सबार वयसांच्या सबार हातांत वयसाच्या हातांत ती कष्टली ती कष्टातली अनेक समस्या त्या सुवातेर जाहीर म्हज्या मोगाचे न्हू आपल्या दुयेचे टेन्शन जेजूच्या फाटल्यान वेते आसा लोक जेजू मुखार सोडितच ना आणि ताच्या मोदे अनेक स्त्री ताच्या मोदे मुखार वाचचे आमी आणि आपले असले सगळे तिने वक्तांक ज्या करसिल्ले सगळे जे कितें आसा वखदां खर्च करून एम्प्टी जाली ती स्त्री निमाणी जेजूक सोदूं जेजू लागीं आयली तिने जेजू विशयांत ऐकल्ले जिने जेजू विशय आयकले मुखार देखून लोकां जम्यांत रिगून जेजू लोकां समज निघून ताच्या फाटल्यान ती गेली जेजूच्या फाटल्यान ती गेली आणि ताचे आंग वस्तूर आणि आपडले जेजूच्या आंग वस्तू आपोड फकत ताच्या आंग वस्तूर आपडीन फकत जाल्यार जेजूचे आंग वस्तू आपोडीन जाल्यार हांव बरी जातली म्हणून तिने हांव चिंतले बरी जातली म्हणून तिने चिंतले म्हज्या मोगाचे न्हू चिंतले मात्र न्ही की लोकांच्या खिटी नमती तिका जेजूला येवंक जावना ओन्ली जेजूची मुस्ताकी आपोडली एक तू जाहीर आसाक लेट जाता आसा एक तू भुरगे मरणाचे तणीर आसा आमी जर कितले फुरफुरता आसता ये सुम्या ह्यो लोक तशेंच आसूं दी म्हाका अशे भुरगे ल्हान भुरगे 12 वर्साचे भुरगे कित्याक आज तू कशे म्हणे लोकां सोड आनी आमच्याच घरा ये तिणे तशें ताणें तशें म्हणून म्हज्या वेट करी लागलो राखून रावलो आनी तितले जेजू म्हणटा की कोणे म्हाका आपडले लोक कितें म्हणा लागलो इतलो लोक तुज्या आंगार पडटा ते कोणे आपडले म्हणटे आसय ती स्त्री म्हणा लागली हांवें सायबा तुका आपडले थंय कितलो वेळ थंयच गेलो म्हज्या मोगाचे न्हू कितले संभाशण चल्ले त्या सुवातेर लोक अजाप जालो ती थटक जाली जायते संभाशण चल्ले मागीर जायत्या वेळा उपरांत जेजू त्या सुवातेर येवन जायरसीच्या घरा वचून मूज जाता आसतना आनी कोणे येवन म्हणा लागले की जायरस कित्याक तूं दोस्ते आसय जेजू तुझे तूं मरण पावले जायरस उसामळ जालो की जायरस बोमारी लागलो की जेजू तू इल्ले पयले इल्ले केल्ले तर ह्या लोकांक तशें सोडला तर म्हजे तूं वाचता आहले हिचे खाली हे पिडा मात्र लोकांक थंय सोडला तर ह्या लोकांले संभाशण करिनातला तर ऍटलिस्ट म्हजे जीव तूं वाचता आहले जेजू आतां हांवें कितें करचें आसते तूं मेले न्ही गी गळगळे रडा लागलो की तो थंयच उसामळ जालो की
जायरस काहीच म्हणू ना, एक आवाज ताणे काढू ना. तक्षण जेजू जायरा पळोवन म्हणा लागलो की जायर एकडे वाच्या जेजू जायरा लगी अशें म्हणा लागलो की तू काही भिये तू नका. काय भिये नाका जायर. आज तू मेला जांफ्रो, आज तू हांगाचे असर येता पळयले, इतलो लोक म्हज्या आंगार पडलो जाल्यार भावार्थान कोणे आपडला ती एकली बरी जाला. पळय सेंटेन्स म्हज्या मोगाचेरू लोक आंगार पडलो म्हज्या मोगाचेरू. आमचे जिवीत इतले मागणे आमी करता की कितले भावार्थान जेजूच्या लागीं येते आसा आमी, कितले आमचे भितरले वायट करून आमी सोडते आसा, कितले आमचे भितर परिवर्तन करते आसा, कितले आमचे भितरले आसतात ते भायर काडते आसा, कितले आमी एडिक्ट जाल्ल्या संवयेक सोडते आसा. 2021 गेले, 2022 गेले, 2023 गेले, 24 गेले, 25 गेले, 26 आमी मेट दवरते आसा. बदलावण आमचे भितर कशी आसा, कितल्यो जेजूच्या मोगान म्हजे तुजे काळीज लासता. हांव ह्या संवसार सो निट्ट वेता आसतना हांव कितें घेवन वेते आसा. म्हाका न्हू 1.5 वर्सां पयलें म्हाका हार्ट अटॅक जाल्ल्या वेळार सडनली म्हज्या मोतीन आयली एकच उतार जावन आसा, आज तूं मेलारी कितें घेवन वेता आसले जेजूच्या मुखार उबें रावंक शकता आसले गी, ह्या सकूंक पावता आसलोय गी तूं. कित्याक इतलेच की आज हांव म्हज्या जेजूच्या मुखार उबें राव योग्य जावन आसा गी. जांफ्रो जायते लोक म्हज्या भोंवतणी आसता जांफ्रो, हो लोक म्हजे साक्षी आयकना. तुजो पवित्र आत्मो तुज्या विशयान एक साक्षी दिवंक त्या सुवातेर उबें रावता. म्हज्या मोगाचेर त्या दिसता आनी चड सोम्याले बसोवंक सुरू केला हांवें, आनी चड हांव मागण्या भितर येवंक सुरू केला हांवें. कित्याक देव म्हाका पळोवन आसा. हांवें आस हो संवसार सोडलो वय जाल्यार म्हज्या सोम्या मुखार हांवें उबें रावो आसा. त्या दीस सोम्यान अशें म्हणूंक साध्य ना की हांव तुका वळखना, हांव तुका वळखना. म्हज्या मोगाचेर आमी सोम्याक वळखताली जावंक जाय. सोम्यान आमकां वळखोवचें बरी जायचे. दर आमचे भितर आसती वायट गडिता, वायट संवयो आमी आस्तांव सरेंडर करूंक सुरू करया. देवाच्या दैवीक मोगाचो दिसान दीस आमी अनुभव करया. म्हज्या मोगाचेर जाहीर आसा जेजू अशें म्हणा लागलो की तू काही भिये नका. तू कांय भिया नाका. तुवें सत मानल्यार तुवें मात्र सत सै. मानशी जाल्यार तुवें सत मानल्यार मात्र तुवें सै. सत मानल्यार मात्र सै. उरले सगळे कशें घडोवंक आसा तशेंच घडताले. म्हज्या मोगाचेर 12 वर्साच्या जायरसच्या दुवेक जेजू हाताक दान उठयलो आनी म्हणलें की तलिता घूम. म्हज्या मोगाचेर आज तोच जेजू तुज्या जिवितांत आसा, तोच जेजू आमच्या कुटुंबांत आसा, तोच जेजू आमच्या घरांत आसा. 2 गडिता तुमच्या मुखार आसा. एक कॅन्सराद्वारे रिपोर्ट बदलाल्ल्या त्या स्त्रियेची घडी हांगा जायरसाच्या जिवितांत सोम्यान केल्ले वर्ते अजाप. सगळ्या जायरसाच्या परिणार जेजू जायरसाच्या मोदे आसलो. सगळ्या जायरसाच्या परिणार जायरसाच्या मोदे जेजू असल्या कारणाद्वारे जायरसाची नदर ओनली जेजूचेर. मरण पावले म्हणले पिरांत जायरसच्या मोतीत वसूंक ना. जायरस चिंतले जांफ्रो तूं मेल्यारी जेजू मात्र म्हजे तुवें जीवन उठोवंक शकता. जेजू मात्र आल्फा आनी ओमेगा, जेजू मात्र आरंभ आनी अंत, जेजू मात्र सर्वस्व. एक घडी आमचे दोळे धांपया. म्हज्या मोगाचेर विस्वासान आज मागया आमी. दोळे आमचे धांपया. आज सोम्या लागीं मागया आमी. सोम्या आज म्हजी काकूत कर. तुझे दैवी सगळं आज म्हजेर वतय. सगळ्या बांदकडे आज म्हाका सुटकाला पळय. आज सोम्या तुवें परतून मागता. जायरसचो भावार्थ तुजे थंय घट आसलो तशेंच म्हजो भावार्थी तुजे थंय घट आसूं द्यायचे दिसा. म्हजी तेंचे अस्कत काय अडकळ्यो अडचण्यो संपूर्ण ते पयस कर. जेजू तुजे उतार आज म्हज्या मोतीन, आज म्हज्या काळजांत, आज म्हज्या कुडीच्या विश्वांनी रोमोदी. सगळ्या सांकळे तो मग सुटका आनी चडवणला पळय म्हाका आशिर्वादीत कर. तुज्या बेसमनी आज म्हाका भर म्हणून तुज्याले परतून मागता. आमेन. म्हज्या मोगाचेर आज विशेष मांडावळ जावन आसा.
प्रत्येक तरानं आम्ही अनुष्ठान असो आज कटकेरे बुधवाराचो दीस कटकेरे सांजे 4 वरां तो 7:30 वरांपर्यंत अर्गावाक आणि मिसचे बलिदान आणि देवाची उतराची परगटणी विशेष पवित्र सक्रमचे आराधन आज बुधवार ब्रेस्ता शुक्रा या व्हडा संख्यान तरणाट्यांक कामनातल्यांक पिडे वंतांक विंगड गरजे वंतांक विशेष आराधन तिनी दिसा तुमची पॅटिशनां बरोवन घेवन या आणि तिनी दिसा आमी मागतले दुसरी कळोवणी अशी आसतली की संडे सांजेर आयतारा सांजेर 4 वरां थावन बुधवारा दनपारा 2 वरां पर्यंत विशेष रितीर ताबोर आश्रमांत म्हज्या मोगाचेर हांव फादर मॅथ्यू इलेवेंगल आणि इतर ह्या सूत्र आसतले सांगा एकामेका या व्हडा संख्या ह्या दिसांनी जेरिको मागणे काल पोरचेस 1 आणि काल 2 आयचो 3रो दीस जावन आसा म्हज्या मोगाचेर हर एका दिसा जेरिकोच्या मागण्यान भाग घेया आणि सोम्याची दैवी सकत तुमी अनुभव करा आज तरणाट्यां खातीर आणि भुरग्यां खातीर तुमच्या पुतांच्या नातवांची नांवां घालूंक जाय ह्या नंबरार तुमी घाली येता तशेंच म्हज्या मोगाचेर जेरिको म्हण 7 वर्ड ऑफ गॉड 7 टायम बरोवन आमच्या वॉट्सअप नंबरार तुमी घालूंक जाय आणि कंटिन्यू आमी तुमच्या खातीर मागतले देव तुमकां व्हरत्या आशिर्वादांनी बेस्ट आनी कृपेनी बरोवन दी हे 4 टेस्टमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. जोसफीन पिंटो म्हणली भयण देवान तिच्या जिवितान केल्ल्या वर्थ्या बरेपणाची साक्ष दिवन म्हणटा की ऑक्टोबराच्या पहिल्या हप्त्यांत तिका पॅनक्रियाटीक समस्या सुरू जाले आणि तशें जाल्ल्यान तिका शिवमोग्गाच्या एका आस्पत्रेंत दाखल केले आणि नोव्हेंबर 3 तारखेर तांणी डिवायन मर्सी पंगडाक ते साव बरोवन धाडले. तशेंच सकाळच्या दनपारच्या सांजेच्या मगण्यान तिच्या कुटुंबदारांनी कळनासतना भाग घेतले आणि दिल्ले देवाचे उतर निरंतर उसारूंक सुरू केले. हर एका दिसा म्हणल्यार बरी विंगड ब्लड चेकअप केल्यारी कितेंच प्रॉब्लेम कळोन येवंक ना. आखरेक नोव्हेंबर 15 तारखेक पेट स्कॅन केल्ल्या वेळार तिच्या पॅनक्रियासान कॅन्सर सेल्स आसात म्हणून कळोन आयले आणि किमो घेजय म्हणून दाक्तरान तांकां तिळसिलें. 17 तारखेर किमो घेवंक अपॉइंटमेंट आसले पूण भुरग्यांनी सेकंड ओपिनियन घेवया म्हणून 21 तारखेर बेंगळूर एका आस्पत्रेक ती व्हरून गेली. सगळे रिपोर्ट पळोवन तिका कॅन्सर आसा म्हूण ऑन्कॉलॉजी वॉर्डान तिका दाखल केले. थंय सुमार 14 तरांचे ब्लड टेस्ट आणि इतर स्कॅनिंग पुरा केले. एंडोस्कोपीक वेतना ती आणि भायर आसली तिचे कुटुंबाची देवाचे उतर निरंतर उसार नासली आणि तिने जेजू लागीं मागले की जेजू तू म्हजे सांगाता राव. प्रोसिजर करतना दाक्तरा बदलाक तूंच सगळें तुज्याच हातांनी कर तेन्ना म्हजो रिपोर्ट खंडीत बरो येतलो म्हूण तिने विश्वासान जेजू लागीं मागले. टेस्ट जाल्या उपरांत दाक्तरान तिचे लागीं येवन सांगलें की कसलेच कॅन्सर सेल्स ह्या रिपोर्टांत नात आणि तशें तुका कॅन्सर ना म्हणून रुजू जाता. उपरांत तिका पॅनक्रियास समस्येक चिकित्सा दिवन डिसेंबर 11 तारखेर डिस्चार्ज केले. इतले व्हड अजाप केल्ल्या वैजांचो वैज जाल्ल्या जेजूक ती काळजान तावन अर्गां दितात. अर्गां तुका सुम्या जेजू, होगलाप तुका सुम्या जेजू, महिमा तुका सुम्या जेजू. साम 102:192. सर्वेस्परा मुझे मागणे ऐक, मुजी बोब तुजेशी पावू, मुज्या आकांताच्या वेळा तुझे मुखामोळ लिपय नाका, मुजे विनवणेक कान दी. प्रेज द लॉर्ड. कतार तावन विराज म्हणलो भाव ताच्या भावा विनोद लोबोची साक्ष दिवंक आशेता. विनोद दुबईन काम करतना ऑक्टोबर म्हयन्यांत एकाच जाणे ताका ताप, खोंकली आणि उस्वासाचे समस्या सुरू जाले. 2-3 दाक्तरा लागीं गेल्यारी कितें समस्या म्हणून कळोवंक ना. तशें तो गांवाक वचून थंयच्या दाक्तराक मेळ्ळो आणि थंय दाक्तरान अल्ट्रासावंड करी जाय म्हूण सांगले. रिपोर्ट पळोवन दाक्तरान सांगले की ताच्या हृदयांत समस्या आसात आणि थंय तावन दुसऱ्या आस्पत्रेक धाडले. थंय सिटी स्कॅन केल्ल्या वेळार कळोन आयलें की ताच्या हृदयांत उदक भरलां आणि मस्त इन्फेक्शन जालां. तशें ताका व्हडल्या आस्पत्रेक सर्जरी करूंक तयाराय केली, कित्याक केवळ वखदांनी ताची पिडा गूण जावची कश्ट म्हूण दाक्तरांनी सांगले. तक्षण
ताणी डिवायन मर्सी पंगडाक ते सांग बरोवन घालें आनी दिल्लें देवाचें उतर जोब 42:2, आयजाया 45:2-3, साम 46:1 परत परत उसारले आनी ताच्या सगळ्या कुटुंबाची दोनपारच्या आराधना वेळार पवित्र सक्रामेंतांतल्या जेजू लागीं ताची सर्जरी बऱ्यान जावच्याक भावार्थान मागून आसली. देवाच्या दयेन ताची सर्जरी बऱ्या तरान जाली म्हूण ती देवाक अर्घ दितात. तशेंच आस्पत्राचें बिल फारीक करूंक इन्शुरन्स क्लेम केल्ल्या वेळार ते अप्रूव जावंक ना. परत डिवायन मर्सी पंगडाक ते सांग बरोवन घालें आनी दिल्लें देवाचें उतर कोलोशियन्स 3:23, प्रोवर्ब्स 16:3, मॅथ्यू 6:33 निरंतर उसारूंक सुरू केलें. आस्पत्रांतले डिस्चार्ज जावन 2 म्हयन्या उपरांत अजापी रितीन म्हणल्या परी बिल्लांतले अर्ध्या खर्चाचे पैसे इन्शुरन्सांत पास जाले. आतां विनोद संपूर्ण बरो जावन परत दुबईन कामाक लागला. इतलें व्हड अजाप तांच्या जिवितान केल्ल्या धन्या देवाक ती काळजान तावन अर्गां दितात. अर्गां तुका सोम्या जेजू, होगलाप तुका सोम्या जेजू, महिमा तुका सोम्या जेजू. साम 142:7 बंदखणींतलो म्हाका भायर काड आनी हांव तुज्या नांवाची स्तुती करतलो. प्रेज द लॉर्ड. एकली आवय ताच्या पुताचे साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा ताच्या पुताचे मेकॅनिकल इंजिनियरींग स्टडीज जाल्ल्या मागीर ताका एक बरें काम मेळाचें म्हणून तिणें मस्त मागणें केल्लें. ताका बेंगलोरांत काम मेळ्ळें आनी तो 1 वर्सां थंय काम करनासलो. ताच्या मागीर ताका ताणें दुबय आपूण व्हेलें आनी ताका दुबय बरे तरेन काम फावो जालें. तिचें दुसरें साक्ष जावन आसा, दुबय गेल्ले उपरांत ताका ब्लड इन्फेक्शन जाल्लें. ताच्या फॅमिलींत सगळ्यांकी कॅन्सर आसा म्हूण सांगून तिची आवय मस्त भियेल्ली. जाल्यार देवा वयर पातयेणी दवरून डिवायन मर्सी पंगडाक तिणें पेटिशन घालें आनी तिका दिल्ले वर्ड ऑफ गॉड ती सदांय रिपीट करनासली आनी तिणें दनपाराच्या आराधनाकी भाग घेतलें. तिणें दवरले विश्वास देवान तिका सोडूना. ताजें पूत ब्लड इन्फेक्शनांतून पुरा क्लियर जावन आतां बरें तराची जिणी जिवन आसा. इतले व्हडले आजाप केल्ल्या धन्य देवाक ती काळजातावन देव बरें करूं म्हणटा. तिचें तिसरें साक्ष जावन आसा तिचे दुवेचे विशयांत. तिचे GMA शिकल्यार तिका खंय काम मेळोना. त्या देखून आनी 2 वर्सां BSc नर्सिंग करूंक ताका शिवमोग्गा धाडिल्लें. शिवमोग्गा गेल्ल्या मागीर ताणें बरे तरेन ताजें शिकप मूग दिलें आनी ताका थंय बऱ्यांतलें बरें कामय फावो जालें. तिचें चवथें साक्ष जावन आसा, तिचे दुवेक एक पोटांत मस्त तराची कठीण दूख आयिल्लें. ग्लुकोज दिल्यार उणें जायना तितलें दूख, मस्त विकनेस आनी पुरा जावन आसलें. ताका मेन्स्ट्रुअल पेनय आसलें आनी ताका अपेंडिक्स जावन डॉक्टरान सांगिल्लें की ताका ऑपरेशन जायचें म्हणून. ते दाणा तिची आवय मस्त भियेल्ली. तिणें डिवायन मर्सीच्या पंगडाक परतांनी पेटिशन घालें आनी तांणी दिल्ले वर्ड ऑफ गॉड ती सदांच रिपीट करनासली. ती म्हणटा तिका जाल्ले पुरा कठीण टायमान ती डिवायन मर्सी पंगडान तिका टायमाक पेटिशनाक वर्ड ऑफ गॉड दिलां आनी तिणें वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करून आतां ताजें पूत आनी ताजें दोगांय बरे तराची जिणी जिवन आसा. इतलो व्हडलो आजाप केल्ल्या धन्य देवाक ती काळजातावन देव बरें करूं म्हणटा. अर्गान तुका सोम्या जेजू, ओगलाप तुका सोम्या जेजू.